पत्रकारान गांवांतले विदारक सत्य दाखयले म्हणून निषेध करत लोकांनीच ताका जाप विचारची अशें म्हणत काणकोणचो आमदार रमेश तवडकार पत्रकाराचेर फुर्योज जाला। आदोळी खंय आनी नाक खंय अशें तेणें रिपोर्टराक विचारलें। नाक आनी आदोळी सोदचे आदीं पळोवया देविदास गांवकाराचो वास्तववादी रिपोर्ट। सरकाराचे खंयचेय हक्क अधिकार त्याच बरोबर मुळावे गरजो ना तर सरकारान काडिल्ल्यो येवजण्यो जर एखाद्या मनशाक ना तर एखाद्या समुदायाक ना तर एखाद्या गांवाक जर तर यथा योग्य प्रमाणे मेळना जाल्यार ताचेर आवाज उठोवपाचे काम आणि सरकाराच्या नजरेक ती बाब हाडून दिवपाचे काम लोकशाहीचो चौथो स्तंभ ह्या नात्यान पत्रकार करता। आणि जेन्ना अशी गजाल जेन्ना लोकांमुखार हाडटात त्या वेळाचेर लोकप्रतिनिधी ना तर सरकारी अधिकारी थंयसर त्या गजालीची शहानिशा करून त्या विशयाचेर योग्य पद्धतीन तोडगा काडपाचें काम करता। पूण काणकोण तालुक्यात मातशें वेगळें सुरू जाला। कांय दिसा पयलीं मिडियांतल्यान वैजावाडी श्रीस्थळ हांगासरल्या बालवाडीची गोट्या परस बात्तर अवस्था जेन्ना मिडियांतल्यान हायलायट जाली त्या वेळाचेर काणकोणचे आमदार आनी सभापतीन त्या पत्रकाराचेर निषेध व्यक्त केला। देखून गोंय सारख्या फुडारलेल्या आनी शिक्षीत राज्याक पत्रकार आतां हाचे फुडें उलोवपाचे काय पत्रकार आतां तोंड बंद करून रावपाचे अशा तरेचे वेगवेगळे प्रश्न आतां ताच्या ह्या वक्तव्या सुरू जाल्यात। आंगणवाडी करपाक कांयच कठीण ना, पूण आंगणवाडी करपाक लोकांनी सरपंचाक आमदार ह्या नात्यान म्हाका मजत करची पडटली। सरकारान जरी दिली ना तरी श्रमदानान आंगणवाडी बांदपाची आमची तयारी आसा। सभापती पदार आसलेल्या तवडकाराक अशें कित्याक सांगचें पडलें काय? इतलो तेंप भुरग्यांची अवतिकाय आमदार सरपंचाक कित्याक दिश्टी पडली ना? अंगणवाडी करपाक कठीण कांयच ना, त्यामुळे लोकांनी ताका सरपंचाक मदत करची पडटली, म्हाका मदत करची पडटली। हांव काल तो सजलांचो व्हिडिओ पळयलो, तो हांवें व्हिडिओ पळयलो। खरें म्हळ्यार म्हाका की येवपाक लागली की ज्या तरेन आत्तां ताका सजलान सांगलें की आपलें घरच म्हणजे हांव गेले म्हाका सादारणचे आमदार जातकच की मिलीन नासतलो किंवा बाकीचे अन्य सगळे आसतले अंगणवाडीचो विशय करतले। म्हाका प्रत्यक्षांक जे आसा न्ही मायसराची बायल जी आसा पयलीं हांगा अंगणवाडी आशिल्ली ती म्हाका सांगताली। पण एक गजाल की हांवें सांगतालो की जमीन म्हाका दियात, म्हाका इल्लोसो एक 100 मिटर स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्ली जाय ती आमी सरकारान जरी बांदपाक हाडटा जाल्यार आसा श्रमदानांतल्यान सुद्दां जे आसा आमी अंगणवाडी बांदपाक जाय आसा। आमी आतां तिरवाळ जी शाळा आसा ती आमी श्रमदानान बांदता, कठीण खंयचेच ना। ज्यो गजाल सरकाराक सुद्दां अडचणी जी आसा त्या गजालीची सुद्दां जी आसा मार काडपाची आमची तयारी आसा, बरोबर आमी। थळाव्या आमदाराच्या नाक खंय आनी आदोळी खंय हे खंतवाजा म्हणीची जाप नितेश वेळीपान आणि जेचे भितोडेक बालवाडी भरता त्या जाणट्या विठोबा वेळीपान दिल्ले म्हायतींतल्यानच मेळटा। ऐकात तेंका। त्यात हितून रूम आसा आज बसून कोण चौकशी करना आणि म्हाजेर मागीर कितें जालें ह्या लोक हांव तिकडेन वचून पडलो खंय कामार आणि हांगा पावलो ना। कोणूय गांवां एकट्यान सुद्दां तेजें हें केलें ना, चौकशी केली ना। बाबा बालवाडी आमकां जाय, आमी कितें करया, ट्राय करया, हें करया। जी आसा बालवाडी वचपाची ती कशी आसा ती पळोवपाक शकता पळय। हांगा जेन्ना भुरगीं अशी वयर चडटलीं तेन्ना त्या भुरग्यांक कितले डेंजर आसा। एखादे भुरगीं 2 जाण वता आसतना एकले भुरग्यान जर दुसऱ्या भुरग्याक मातसो जर धुकल्लो तसो जाल्यार ते भुरगीं हांगा सकयल पडपाक शकता। आनी हांगा पळयात तुमी लांकडां आसा आनी फातर आसा ते त्या भुरग्यांक लागून ती भुरगीं जखमी जावपाक शकता। अशें हेजे फाटी घटना बी घडल्या केन्ना? हालींच एक 5-6 म्हयन्या फाटी एक भुरगो पडिल्लो आनी ताका तकलेक मार लागिल्लो आनी ताका 2-3 स्टिचीस पडिल्ले। जर लोकप्रतिनिधी आनीक जर ऑफिशियलांनी जर गांवच्या लोकां मदीं बसून जर हो प्रश्न त्या प्रमाणे मांडलो जाल्यार हेका अवश्य यश मेळपाक शकता। पूण आज पर्यंत एकूच जाल्लें आसा कितें जागना। ही मुखाल्ली जी आसा कोणा कडेन वचप बसप बाबा ताका कन्विन्स करप ही पद्दत जी आसा ती अजून पर्यंत जाल्ली ना। डेव्हलपमेंट म्हणल्यार एक सरपंच कसलोय डेव्हलपमेंट करपाक शकना विदाउट तुमी। जो पर्यंत गांवांतल्या लोकांनी NOC दिना, गांवचो लोक एक उरना तो पर्यंत सरपंच जावं आमदार जावं कांयच करपाक शकना। हांव समज आमदारा कडेन एक बालवाडीचो इश्यू धर जाल्यार बालवाडी खातीर समज आमदारा कडेन घेवन गेले, आमदार म्हाका विचारतालो सेजल जागा आसा, NOC आसा, तें म्हाजे कडेन ना, तें म्हाका लोकांनी दिवचे पडटलें। तुमकां गांवच्या लोकांक कितें दिसता? काल एक असो बारीकसो इश्यू जालो, तुमी सगळ्यांनी आयकलो आसा।
50 वर्सां जाली ह्या वैजावड्या गांवांत एक रुमान बालवाडी चलता. 50 वर्सां जाली, आयज न्ही काल जालना ती, 50 वर्सां जाली. भायल्यांच्यान कोण तरी येता, मुद्दम करून ताका सांगपाक सोदता, भायल्यांच्यान कोण येता, गांवचोच लोक परमिशन दिता. म्हाका कांयच खबर आसना. हांव सरपंच म्हणून ह्या वार्डाचे पंच म्हणून आज उलयता हांव, कित्याक म्हाका कांयच खबर ना. मागे चल्यान म्हाका व्हिडिओ दाखयलो, म्हणपाक लागलो पळय अशे अशे व्हिडिओ जावं व्हायरल जाला, आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें बालवाडीन येवन असो इशू जाता. 2च म्हयन्या पयलें आमी बालवाडीच्या बाई कडेन हांवें आनी म्हागे मिस्टरान कॉन्टेक्ट करून तिका सांगलें. तिणें आमकां सांगलें बालवाडी असो असो इशू आसा, म्हाजें घर जें आसा पेंडींग आसा तेतून कोणूच रावना, तें हांवें निवळ करून गेला बालवाडी खातीर. आनी म्हागे मिस्टर सदां त्या बालवाडी खातीर आमी सदां तगले एकूच विचार आसता, कोण तरी जागो दितलो आनी आमी सरा कडेन वयतली बालवाडी खातीर. सरान सांगलें आसा, सेजल तूं बालवाडीक जागो दिता जाल्यार केन्नाय यो, आपूण 20 दिसां भितर तुका बालवाडी बांदून दिता. वैजावडी श्रीस्थळ पंचायत वाठारांतल्या ह्या बालवाडीची स्थिती प्रसार माध्यमांतल्यान मुखार आयल्या उपरांत हो खंय पत्रकाराचो लोकप्रतिनिधीक बदनाम करपाचो डावपेच आसा अशेंय सभापतीन फुडें म्हणलें. त्याच बरोबर ह्या वार्डाची पंच सरपंच आनी श्रीस्थळ पंचायतीची सरपंच सेजल गांवकर ही म्हणटा खंय पत्रकार जर जो गांवांक आयला ताणें खंय परमिशन घेवना, आनी परमिशन घेवनासतना गांवांक आयलो आनी लोकांनी खंय ताका परमिशन दिलें व्हिडिओ करपा खातीर. जर अशी जर सिच्युएशन आसत जाल्यार येणाऱ्या काळांत पत्रकारिता करप कशी. सद्याक ही लोकप्रतिनिधीची जी वक्तव्यां आसा ती पत्रकारितेची तोंड बंद करपा खातीर केल्ली वक्तव्यां न्हू तर काय कितें, अशा तरेचो प्रश्न आतां दर एकल्याक पडपाक लागला. जाल्यार हाजे फुडें जर विचार केलो जाल्यार येणाऱ्या काळांत अशें जर सुरू जालें जाल्यार हाजे फुडें पत्रकारिता करप कशी आनी पत्रकारितेचें स्वातंत्र्य म्हणटा तें किंवा लोकशाहीच्या 4थ्या स्तंभाचे हक्क आनी अधिकार म्हणटा ते खंय उरले, ह्या विशयाचेर आयचे गोंयचे जे वेगवेगळे नामनेचे पत्रकार त्याच बरोबर वेगवेगळ्या तरेन पत्रकार क्षेत्रांत कार्यरत काम करपी लोक आसात तांच्यांनी बेधडकपणान उलोवपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी.